इधर रुकने का, इधर ऐसा रुकने का, ऐसा रुकने गणपती बाप्पा ओके ओके पेटन गणपती बाप्पा चार तारखेक ताबा घेतलेलो कॉर्पोरेशनाचो आणि घेतात हो माझो तिसरो फाउंडेशन इंटर्नशिप. फर्स्ट माझे मडगांव जालो, सेकंड वास्को जालो आणि हो माझो तिसरो आणि हो तिसरो जो आसा तो माझ्या स्वताच्या मतदारसंघान आसा, कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. आयज गोंया भितर सिर्वेज म्हणटा हो एक मेजर इशू आसा आणि आयज सदांच्या प्रमाणे एक चॅलेंज एक्सेप्ट करपाक म्हाका सदांच उमेद येता आणि त्या प्रमाणे जी एक्सेप्ट केल्या नंतर म्हाका दिसता जे आमचे मुर्मगांव गोवा सिर्वेज कनेक्टिविटी आसा पळय ती खंय तरी जाग्यार घालपाचो हो म्हजो पयलो प्रयत्न आसतलो. आणि तेज्या लागून म्हाका दिसता आमच्या मुर्मगांव गोवाची जितली कामां सिर्वेजीची पेंडींग आसा ती सगळी हातान घेतलेली आसा. आयच्या दिसा हो जो सिर्वेजीचो आमी फाउंडेशन घातला हे 10 कडेन आमचें काम चालू आसलें डिफरंट प्लेसीचेर. म्हळ्यार आमचे चंद्रकांत परब हावसा कडसून मनू बार्रा कडेन ते लोकमान्य बँके कडेन, मागीर सुरेश हरमलकर हावस, मागीर लक्ष्मीनारायण टेंपल, हनुमान देवालय, सुशेना आश्रम स्कुला कडेन, वरगांव सुरेश वरगांवकर जेटी नियर गडेकर हावस, एल्मोन डेस्तेरो, रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ डॅमेज टेंपल एट वेरियस प्लेसीस. अशें कितले कडेन हेज्या शिवाय ही सँक्शन जाल्लेलें आसा, हेजें काम स्टार्ट जाल्लेलें आसा आणि हे 10 कामाचो टोटल जो कॉस्ट आसा तो अरावंड 2,93,84,016 रुपीज, म्हणजे अरावंड एक 3 कोटीचें काम आसा. आणि हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो हांगा आमच्या बरोबर आसा बेरीवाल कन्स्ट्रक्शन म्हणून. सो ताका हो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा आणि तो हे काम सगळे कडेन करून घेतलो. मैंने आपको इंस्ट्रक्ट किया है जल्दी से जल्दी काम होना मतलब 3 महीने में. सो येस प्रॉमिस्ड मी म्हाका आश्वासन दिलें आसा ते 3 ते 4 महिन्या भितर ही सगळी कामां कंप्लीट करतलो म्हणून. सो आयज फक्त ह्या जाग्यांचेर न्हू, त्या शिवाय आमचे जे इन्स्पेक्शन केलेले आसा, सर्वे केलेले आसा, आमचो जेई हांगा आसा आमचो बाब मयूर, त्याच प्रमाणे आमचो सिर्वेज हेजो टीए आसा बाब आमचो तन्मय. ओके, सो तो आमच्या बरोबर हेंच्यांनी सगळे कडेन अशी आमची बोगद्याचेरूय कामां घेतलेली आसा, दुसरी आमची GRBची घेतलेली आसा, आमची बायणा एरियेन घेतलेली आसा, अशी खूब कडेन घेतलेली आसा. हेजोय काम आनी फुडल्या 3 महिन्या भितर सुरू जातलें. सो खंयसरूच आमी सिर्वेजीचे जितले इश्यूज सड्याचेर आसा ते सगळे करून घेतलो. आनी जे मेजर काम आमी जे हातीन घेतलेलें आसा गेली 35 ते 30 वर्सां जाली, 30-35 वर्सां जाली, जी सिर्वेजीची मेन पायपलायन आसा जी सड्या वयरसून ती आमची देस्तेरो कडेन पर्यंत आणि देस्तेरे कडसून ती डायरेक्ट आमचे प्लांट बायणा प्लांट ताका जी मेन लायन कलेक्ट जाता ही ओल्ड पायपां आसा. आणि ही ओल्ड पायपां 30-40 वर्सांची पायपां आसा आणि तेजी सायजूय धाकटी आसा. हेजे सगळी आमी स्टडी केल्ली आसा. आणि तन्मय तेजो फुडाकार घेवन आणि मयुरान त्याचा फुडाकार घेवन आयज ती सगळे इन्स्पेक्ट करून आयज ते आमी एक न्यू प्रपोजल तयार केलेलो आसा
इट्स अ बीग म्हणजे व्हडलें काम आसा तें. म्हणजे आख्खी लायन जी आसा ती आमी टोटली चेंज करता, कित्याक तेका लागून फूल चॉकअप जाता. कित्याक ती धाकटी सिरवेजीचे खूब कडेन तुमी म्हटलें अशें पळय नेटवर्क नासल्या कारणान फक्त एकूच इश्यू नेटवर्क आसा, बट दे आर नॉट कनेक्टिंग. आयज ते कनेक्शन घेयना. सो म्हाजो एक अपील आसा, एक रिक्वेस्ट आसा आख्ख्या गोंयकारांक, कितें बाबा जेन्ना न्यू घर बांदता एक अपार्टमेंट येता, जेन्ना कॉलनीज येता, तेंच्यांनी हे सिरवेजीचें कनेक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी खुबशे लोक कितें आमी पळयता, कितें कशें आसता, एक 100 घरां आमी फाटल्यान लागून एक 100 घरांक सांगलें बाबा तुमी कशें करून कनेक्शन घेवंक जाय. भितरले 90 लोकांनी समज कनेक्शन घेतली आनी 10 जाणांनी घेवना, ते 90 लोकांनी कनेक्शन घेवन कांयच फायदो ना. कित्याक ते 10 जाणांची जी सिरवेज आसा ती ओपन गटरान वयता आनी भायर वयता. सो ती कंट्रोलूच करूंक शकता. म्हणजे 90 लोक जे हेल्प करता, जे कनेक्शन घेता, 10 जाणांक लागून हे प्रॉब्लेम जाता. सो इट शूड बी 100%. जे पर्यंत ते 100% जायना ते पर्यंत म्हाका दिसना सिरवेजीचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. सो म्हाजो प्रयत्न आसा कितें, आनी हांव अपीलूय करता कितें सगळ्यांनी सिरवेजीची कनेक्शन घेवचें. जर पयशे भरपाक जायना जाल्यार आमचें कॉर्पोरेशन वील हेल्प यू ऑल टू आनी सपोर्ट करतले. कितें बाबा तुमकां ते वे ऑफ करपाक लागून, बट टेक कनेक्शन. हांव एज अ चेअरमॅन तुमकां सांगता आमी फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां दिवपाक रेडी आसा विदाउट एनी चार्जीस, बट कनेक्शन घ्या. सर चडशे आसा ते आमी आयडेंटिफाय केल्लेले आसा आनी विथ दॅट आयडेंटिफिकेशन आमी ऑलरेडी तेजेर काम स्टार्ट केल्लें आसा. जशें सांगलें आमचे स्वताचे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी कितली एवरी वर्स आतां गेली 20-25 वर्सां आमी पळयता, पावस येयलो काय जेटीचेर सदांच ओवरफ्लो जाता. आमी सदांच पळयता ते देस्तेरे कडेन गेलो थंयसर ओवरफ्लो जाता, आमच्या सड्याचेर ओवरफ्लो जाता. म्हणजे सगळे एरियेन ओवरफ्लो जाता. जेटी आमचे देस्तेरे कडेन पळयलें जाल्यार ती सिरवेज लायन आसा ती ते थोड्यांनी डायरेक्ट दर्यान सोडलेली आसा, थंयसरूय आमी ते नोट केल्ले आसा. हे जे पॉयंट्स आसा पळय इलिगलिटी कोण करता पळय तेजेर खंय तरी हांव बंधन घालतलो आनी हे जाग्यार हाडपाचो हो म्हाजो प्रयत्न आसलो एज अ चेअरमॅन. 50 to 80 crores येदें व्हडलें काम आसा तें 50 ते 80 करोडाचे भितर तें काम आसतलें आनी तेजें काम करपाक लागून आमी फुडाकार घेतला. कशेंय करून आमी ते इलेक्शनाच्या पयलीं जे आमचो टर्म काबार जावच्या पयलीं हे काम हांव करून घेतलो. कितें इट वील बी अ बिगस्ट रिलीफ टू ऑल द पीपल इन अवर कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी तेज्या लागून जे प्रमाणे सिरवेजीचे फक्त म्हाजीच कॉन्स्टिट्युएन्सी ना आख्ख्या गोंयभर आमी भरपूर कालूच एक प्लांट आमी सँक्शन केलेलो आसा STPचो प्लांट सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी, होवूय आमचो काल केलेलो आसा. अशी कितलेशे प्लांट्स डिफरंट आमचो जो प्लांट आसा बायणा तेजे अपग्रेडेशनाक लागून आमी हातीन घेतलेले आसा. त्याच प्रमाणे 7 जे पंपींग स्टेशन आसा तेवूय आमी रिन्यूवड करपाक लागून फुडाकार घेतलो आसा. सो अशी जी इश्यूज आसलेले स्पेशली सिरवेजीक लागून हे सगळे जाग्यार घालपाचे म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आनी हे कॉर्पोरेशनाचो जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मॅक्सिमम आमच्या लोकांक जो बेनिफीट दिवपाचे हे काम हांव करून घेतलो. हेच्या भितर म्हाका खंयसरूच म्हाका दिसता दुबाव ना आसा. कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आमच्या मंडळा थ्रू आमच्या लोकां थ्रू मुरगांव ब्लॉका थ्रू एज अ चेअरपर्सन घेतला म्हणून. एक्चुअली हे स्मॉल थिंग्स बारीक खंय पायपलायन आतां बाईन इश्यू म्हटलेले आहा कितें बारीक पायपलायनाचेर ताणें कोणेंच अजुनूय 20 वर्सां कोणाक लक्ष घालूं ना. हे बाईचे खरेंच बरे विचार कितें तेणें ऑलरेडी प्रोजेक्शन चिंतलेलो फ्युचर चिंतलेलें आहा. म्हणल्यार हे हांगाच्यान थंय पर्यंत कितली पायपलायन लागतली कितलो प्रोजेक्शन आसतलो त्या खातीर बाईक खरेंच हांव धन्यवाद करता. खरें सांगचें म्हटल्यार आमचे कडेन उतरात ना कशें बाईक थँक्यू म्हणपाचें ते. कित्याक तर ही लायन म्हाका दिसता म्हाज्याच लग्नाक आतां 27 years कंप्लीट जाली आमी तो प्रॉब्लम सदींच फेस करताली आनी अशें दिसतालें की हो आतां प्रॉब्लम केन्ना सॉल्वूच जावचो नासो. आमी खूब ट्राय केली गेले 7 वर्सां तर आमी कंटिन्युअसली आमी फॉलोअप घेताली मातशें लायन हे करची म्हणून. तर ते आमकां लागना तुमची प्रायवेट म्हणून आमकां सोडून दिताली. सो बाई निवडून येयना फुडें एक तेंच्यांनी एक व्हडलें काम ऑलरेडी केल्लेलें आसा आनी हे आतां सेकेंड आतां तेंच्यांनी हातीन घेतला आमच्याच एरियेक वार्ड नंबर 3. सो सदांच ती लायन आमची ओवरफ्लो जाताली सगळ्या गळशी जाताली. ही आतां 40 वर्साचो हो इश्यू आसलो पूण तो आतां जाग्यार पडला आनी हांव भारतीय जनता पक्षाक सुद्दां थँक्यू म्हणूंक सोदता की येदी व्हडली जबाबदारी आमच्या MLAचेर दिली आनी हांव देवा कडेन मागता की अशीच आमच्या MLAक आशिर्वाद दिवचो आनी अशीच आमची खुबशीं कामां आसा पेंडींग ती ताका एक सुरळीत मार्ग मेळचो म्हणून बाईक हांव थँक्यू म्हणटा. म्हाका दिसता मुरगांवान एक परिवर्तनाची लाट किंवा उदरगतीची म्हाका दिसता एक बरो स्टेप आमचे शंकरभाई आमोणकरान घेतलेलो आसा. खबर आसतलें की हे आतां वॉर्ड नंबर 3 ह्या वाठारांत हें काम सुरू जाल्लें आसा
ह्या वाठारांत पावसाच्या दिसांनी म्हाका दिसता पूर्ण ओवरफ्लो जातालें आनी खूब हेल्थ हेजार्ड म्हणजे भलायकीच्या हितून म्हाका दिसता खूब धोका निर्माण जाल्लो. पण आतां हें नवें सुवेज जेन्नाच्यान सुरू जातलें म्हाका दिसता सगळे कडेन एक नितळपणां येतली. आनी म्हाका दिसता जशें संकल्पबाईन जेन्ना ते चेअरमॅनशीप आसा तेंच्यांनी हें घेतलो सो तेन्नाच्यान आयच्यान तेणी जशें सुरू केलां म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी ताका बरो सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक आमकां कितें जाय एक MLA जर आमदार जो क्षेत्राचो जो आसा तो प्रमुख आसा तांकां जेन्ना आमी सपोर्ट दिता ताका आनी उर्बा येता. आनी म्हाका दिसता अशेंच करून ते पूर्ण गोंयभर म्हाका दिसता गोंयभर ह्या प्रमाणान ती उदरगत जावपाक जाय. म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षान आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान तांकां बरें अशें म्हाका दिसता एक चेअरमॅनशीप एक डिपार्टमेंट दिल्लें आसा जेणे करून म्हाका दिसता पूर्ण गोंयची उदरगत जातली. मेन करून नितळसाण येतली आनी हायजिनीक परिस्थितीन लोक बरे करून रावतले. सड्या वाठारांत सिवरेज कामाचें उद्घाटन केल्लें आसा. पयले प्रथम हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा गोंयचें सरकार आनी गोंयचो मुख्यमंत्री भोवमानाध्यक्ष दोतोर प्रमोद सावंत हांकां. ताणें एक काम आमच्या आमदाराक संकल्प बाबाक एक बरें कॉर्पोरेशन म्हणजे गोंयांत थोडीच जी कॉर्पोरेशन आसा ताका पेजाद कॉर्पोरेशन वा वजनदार कॉर्पोरेशन अशें म्हणलें वता. त्या कॉर्पोरेशन तातूंत एक कॉर्पोरेशन आमच्या आमदाराक दिलां. त्या खातीर आमी चड आनी चड सगळे चड्या वयले लोक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. चड्या वयले ताणें सिवरेज कॉर्पोरेशन हें घेतकीर तो वगी बसूना. ताणें रोखडेंच कामाक सुरवात केलें. ताचेंच ताणें आतां पयलीं सांगलां तशें ताणें 3 कामां हें ताका तिसरें काम असो एक आमकां बरो आमदार हांगसर मेळ्ळो लोकांचो प्रॉब्लम सॉल्व करता. आमी सिवरेज हो खूब गरजेचें आसा. इतल्या खातीर गरजेचें आसा आमी पळयता आयज जी 2 शेजाऱ्या झगडी जाता ती चड करून उदका खातीर एकट्याचें उदक हेंच्या दारांतल्यान वता मागीर ती झगडी जाता. हें सगळें आतां म्हाका दिसता बंद जातलें. आनी सगळी जी सिवरेज आसा ती खूब पोन्नी आशिल्ली ती पायपां ओल्ड जाल्या त्या खातीर खूब कडेन ते चेंबर ब्लॉक जाताले. हें सगळें आतां वतलें आनी बरें जीवन बरें लायफ ह्या सड्या वयल्या लोकांक मेळटलें इतलें सांगून देव बरें. सगळ्यान पयलीं बरें दिसलें की आमच्या MLA साहेबान हांगासर आयज वॉर्ड नंबर 3 म्हणजे हांव रावता त्या जाग्यार आयज सेवरेज पायपलायन तेणी काम हातीन घेतलां. आयज 15-20 वर्सांनी पळयता हांगा इतलें कंजस्टेड आसलें इतली घाण जाताली. आमची मावशी एक आसा फाटल्यान ती सदांच बोवाळ मारताली. तिच्या दारान तो सदांच ओवरफ्लो जातालें. पूण हांव मागता हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता आमच्या सराक MLA साहेबाक की आयज तेणी ही पायपलायन हातीन घेतली. आनी आमच्या मावशेक सांगूंक सोदता तूं हेच्या फुड्यान बोवाळ मारपाची गरज ना. कित्याक सांग की ही लायन आतां बाईन व्हडली करून घेतली आनी कोणाक त्रास जावचे ना. देव बरें करूं.